नमस्कार, आरडीएक्स गोवाच्या कोंकणी खबराचित्रांत तुमकां माये मोगाचो येवकार. नदर मारुया म्हत्वाच्या घडामोडींचेर. स्वप्नील वाळके खून प्रकरणांतलो चवथो आरोपी एव्हेंडर रॉड्रिगीशाक क्रायम ब्रांचीन घेतलो ताब्यांत. मजगतीं, क्रायम ब्रांचाचे एसपी शोबीत सक्सेना हांच्यांनी ह्या केशीच्या सोद वावराक पुलीस निरीक्षक सी.एल. पाटील हांची इन्व्हेस्टिगेशन ऑफिसर म्हूण निवड केल्या. कुळ्या रेल्वे ट्रॅकाचें दोट्टीकरण करता ताचो पयलीं प्लान दाखोवचो आनी दुदसागराक ह्या प्लानाची कांय हानी जावची ना हें आश्वासन सरकारान दिवचें म्हण मागणी कुळेच्या लोकांनी केल्या. न्हंयबाग अबकारी चेक नाक्याची स्थिती सामकी बिकट जाल्ली आसा. त्या सुवातेर काम करप्यांक ना धड बसपाक ना शौचालय सारकिल्ली मुळावी सुविधाय ना. मुंगूल फातोड्ड्यां कांय तवनासांनी 3 रिक्षांक घालो उजो. रिक्षेकार म्हणटात हें काम जाणा जाल्ल्यांचेंच आसा. कुळ्या वाठारांत एका परस 2 टावर आसात, मात तरी लोकांक रेंजी खातीर त्रास जाता. तशेंच ह्या काळांत विद्यार्थ्यांचें शिक्षण ऑनलायन जाता म्हणटकर भुरग्यांक खूब त्रास जाता म्हूण थंयच्या लोकांची कागाळ आसा. कदंब महामंडळान आंतरराज्य कदंब बस सेवा कर्नाटकांतल्या कांय मार्गांचेर शेनवारा सावन सुरू केल्यात म्हूण म्हायती कदंब महामंडळाचे अध्यक्ष कार्लूस आल्मेदान दिल्या. गोंय भाजपान अनुसूचित जाती मोर्चाच्या अध्यक्षपदार सिद्धेश बाबुराव पेडणेकर हांची निवड केल्या. तर इतल्यान आरडीएक्स गोवाचे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. तुमकां ह्यो खबरो www.rdxgoa.com तशेंच आरडीएक्स गोवा ॲपाचेर लायव्ह पळोवंक मेळटल्यो. लेटस्ट व्हिडिओ खातीर RDX Goa YouTube channel subscribe करात. तो मेरेन तुमी पळयत रावात आरडीएक्स गोवा. देव बरें करूं.